प्रितीच्या भावगणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 26 वोड 12-19 पर्यंत 12-19. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. मागीर अशें जालें, मागणें करूंक जेजू एका दोंगरार गेलो आनी देवाक मागणें करून ताणें आख्खी रात सारली. उजवाडटो ताणें आपल्या शिसांक पळयले, तांतल्या 12 जाणांक विचून काडले आनी तांकां आपोस अशें नांवूय दिलें. ते हे सिमाव ताका पेद्रू म्हूण ताणें नांव दिलें आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब, जुआंव, फिलीप, बार्तोलोमेव, मात्यो, थॉमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी क्रांतिकार म्हणलेलो सिमाव, जाकोबाचो पूत जुदास आनी गादकी उतरलो तो जुदास इस्कारियोत. जेजू उपदेश दिता आनी पिडियोंतांक बरो कोत्ता. तांचे बरोबर सोकला येवन जेजू एका मळार रावलो. थंय ताच्या शिसांचो व्हड जोमो एकठांय जालो आनी जुदेया थावन, जेरुजाल्या थावन आनी दोर्या देगेच्या थीर आनी सिदॉन नगरांत थावन ताचे उतर आयकूंक वो आपल्या पिडे रोगेंतलो बरो जावंक आयल्लो पुस्कोळ लोक जमलो आनी मेळ्या आत्मे त्रास दिताले तसली मनशां बरी जातालीं. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरी करतालो देखून सगळो लोक ताका हात लावंक सोदतालो. प्रिदिच्या भाव भयणीनो, आयज आमी जे शिवर्तमान आयकलां त्या शिवर्तमानान आमी वाचता की जेजू एका दोंगरार वेता, आख्खी रात तो मागणें करता आनी मागणें केल्या उपरांत तो आपल्या 12 आपोस्तलांक विचून काडटा. आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा देव, पूण तो जेन्ना ह्या संवसारांत येयलो तो एका मनशा भाशेन येयल्लो. देव आसलो तो भितर, आपल्या आत्म्यान देव आसलो, पूण आपले कुडीन आपल्या मनान तो एका मनशा भाशेन आसलो. आनी देखून भाव भयणीनो, जेजूक ह्या संवसारांत आपल्या बापाशी संबंद घट आसूंक जाय आसलो आनी त्या संबंदा वरवीं आतां ताजो सर्गीचो बाप ताका सगळें जें करूंक जाय आसलें तें सांगतालो. देखून भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू कितें करपाचो आसलो, कितें उलोवपाचो आसलो, तो आपल्या बापाशी मागणें करून बापाची संबंद धरून बापा बरोबर जें कांय बापान सांगलां तेंच करून तो आतां हें जें ताका बापान स्वर्ग ह्या संवसारांत धाडलेलो तें करपाक तो तयार जातलो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत येयल्लो आनी बापाचें काम करतालो, तो सदांच रातभर आपल्या बापाशी मागणें करतालो. तो केन्ना आनी दिसपट्ट्या दीस जेन्ना दीस कमेस जातालो तो देवाचें उतर पुरगूट करतालो, तो पेकोणी करतालो आनी तेजे उपरांत रात येले उपरांत तो आपल्या शिसांक सोडून लोकांक घरा धाडून तो आतां बापाशी मागणें करतालो. कित्याक बापाचें आयकोन तो जे सकाळीं करतालो तो फकत बापाचीं उतरां आयकोन बापाचो बरोबर बापा आपल्या सुरींच्या बापा बरोबर संबंद धरून तेंच करतालो. आनी भाव भयणीनो, कितें घडटा आयच्या शिवर्तमानान, जेजू आख्खी रातभर मागणें करता आपल्या बापाशी आनी तेजे उपरांत तो आपल्या 12 आपोस्तलांक विचून काडटा. भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा देव, तो जेन्ना ह्या संवसारांत येयलो तो मनीस सारको येयलो, पूण ताका जाल्ली गरज आपल्या सोगींच्या बापाची देवाची गरज जाल्ली ताका. देखून तो आपल्या बापाशी मागणें करता आनी तेजे उपरांत बाप ताका सांगता की हे 12 आपोस्त तूं विचून काड. आनी तांच्या मदें जुदास इस्करियोत ज्या आपोस्तलांक ताची ताका ताजो ताका ताका बोणकोडीन घातलो, ताका त्रासान घातलो, ह्याच जुदासाक ताणें विचून काडलो एक आपोस्तलो म्हणून. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आयकतां की जेजू आख्खी रातभर मागणें करून आपल्या 12 शिसांक विचून काडटा आनी तांच्या मदें जुदास जो घात केल्लो जेजूक घात केल्लो जेजूचो ताकाय विचून काडटा,
आमकां कळों येता की देव आमच्या जिवितान जेन्ना आमी ताजे बरोबर संबंद दवरता जे आमच्या जिवितान येता ते आमकां कित्याक येता देवाचे काम आमच्या जिवितान करपाक. कितले पाटी आमी सजमतां की आमकां आळको येत जाल्या कितले त्रास येत जाता आमकां आमी सजमतां की आमचो संबंद देवाशी घोट धरुनूय आमकां इतली आळको जाता इतले त्रास जाता कित्याक गाय. पूण भाव भयण जेन्ना आमी सजमतां की जेजू ह्या संवसारान येयलो तो ताणें कसलेंच पातक करूंक ना ताणें कसलेंच वायट करूंक ना तो आमचो जागो घेवपाक येयलो खुर्सार आनी तो आतां एका जुदासाक जो घातकी कोता घात कोता ताजो ताका विचून काडटा आपोस म्हणून आनी आतां जुदास ताजो घात करता. ताजे उपरांत हे बाकीचे इकरा जे आपोस्त आसले तांकां विचून काडटा आनी ह्या सगळ्या 12 आपोस्तलांक आपले मागणें करून बापाशी संबंद धरून तो आतां आपले देवाचें काम ह्या संवसारांत करता. भाव भयणीनो आयज आमकां कितें आतां ह्या हें उतर आयकून हें आयचो हेचें शिवर्तमान आयकून आमकां कितें शिकोण मेळटा. आयज आमकां ही शिकोण मेळटा की आमचो संबंद देवाशी घोट आसूंक जाय आमी पवित्र आत्म्या उदेशी देवाच्या उतरान रिगून आसूंक जाय. कित्याक भाव भयणीनो आमी हाच्यो खबरो ताच्यो खबरो हाचो शेरमांव ताचो शेरमांव कितले कितले आमी आयकता पूण आमी केन्ना देवाच्या उतरान रिगून रावना. देवाचें उतर जावन आसा बरयलां पवित्र पुस्तकान बायबलान बरयलां पूण आमी कितले जाणां देवाचें उतर आयकता आमी हाच्यो खबरो ताच्यो खबरो आयकता पूण देवाचें उतर आयकना. आयज भाव भयणीनो जेजू सारकी आमी हो आमचो संबंद देवाशी घट करुया पवित्र आत्म्या उदेशी ताच्या उतरान आमी रिगून रावया. हें उतर जें जेजून भरून दवरलां आमकां पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्या पवित्र पुस्तकान तें आमी शिकोया आनी जें उतर आमकां सांगता तें आमी करून आमी खरेंच हें जैतिवन जिवीत जिवन आयज तान आमी कमेस करया. भाव भयणीनो जेजूक गरज आसली मागणी करपाक आपल्या बापाशी संबंद धरून आमकांय आयज जेन्ना ह्या संवसारान आमी आसा आमचो ही संबंद देवाशी घट करुया ताच्या उतरान रिगून रावया हें उतर पाडूया आमच्या दिसपट्या जिवितान आनी खरेंच हें जैतिवन जिवीत जें आमकां जेजून घडून हाडला खुर्सार आनी जें काम आमकां ह्या दिलान देवान ह्या संवसारान जे आमकां संवसारान विचून काडल्या तर आमकां आमचे ताजे पाटलावदार केल्या तें काम आमी करपाक आमी आमचो संबंद देवाशी घट करुया उतरा प्रमाणे चलुया पवित्र आत्म्या उदेशी आमी आमचें जिवीत सारुया आनी आमी खरेंच हें जें काम दिलां हें करपाक आमी फुडें सरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरुंडारा जेजूची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमकां सगळ्यांक हांव आवडटा.